हाय एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. तर आयज तुमचे मुखार हांव एक नवो व्हिडिओ घेवन आयला, स्टिचिंग व्हिडिओ. सो आयज 2 ब्लाउजीस येयल्या म्हाका शिवपाक. सो ते तुमचे वांगडा शेअर करया म्हटले. 2 साडी आसात आनी ते फॉल बेडींग करपा आसा आनी 2 ब्लाउजीस हांव शिवतले. सो एक ब्लाउज हांव शिवतले बोट नेक प्रिन्सेस कट फ्रंट आनी दुसरो आसा तो फोटक्स नॉर्मल ब्लाउज. सो हे आमकां थोडे पॅटर्न आसा, बोट नेकाक आसा ताका पॅटर्न करतले हांव आनी तो मातसो थोडोसो असो पॅटर्न कितें करतले ताचेर. पळया तर कशें जाता तें. सो हेजो ब्लाउज आसा तो असो प्रिंटेड असो येयला, ब्रोकेड टायप येयला. साडीचो ब्लाउज आसा तो ब्रोकेड टायप आनी हो आसा पदर. सो साडी बरी दिसता, न्यू लेटस्ट अशी येयल्या खंय. ओके, आनी ब्रोकेड हेजो ब्लाउज येयला 2 in 1. सो तुमकां बोथ द सायड तुमकां शिवपा मेळटा, असोय बी आनी तसो. ओके, मरून सायड आसा ती आनी ग्रेश असो. तर चल कंटिन्यू करया, कंटिन्यू पळयात तुमी व्हिडिओ. हांव हे मार्क करपाक येता स्लीव्स आनी बोट नेक हो आसा तो फर्स्ट हांव पीस कट करता आनी शिवपाक घेता. सो म्हाका दोनी शिवून दिवपा जाय. ओके, सो दोनी मिन्स फाल्यां दिवपा जाय म्हणल्यार जाता आशिल्लें, पूण कित्याक हांव कामाकूय वता सो म्हाका टायम एडजस्ट करपा पडटा. एक चॅलेंजींग अशें म्हटल्यार जाता, कित्याक सांग कामां वचून म्हाका दनपारां जो ब्रेक टायम आसता ते टायम हांव मातशें शिवतलें आनी इवनींग राती मातशें अशें शिवून म्हाका फाल्यां कशें कशें दिवपाक जाय. सो हे आतां म्हाका रेडी करपाक जाय. तुमच्या वांगडा पॉसिबल आसा तसो हो व्हिडिओ शूट करता बेगिना बेगीन. ओके, सो हे दोनी ब्लाउज हांव शिवता. कंटिन्यू पळयात तुमी व्हिडिओ. चला तर मग कटींग आनी स्टिचींग दोनी तुमकां ह्या व्हिडिओन दाखयतलें. ओके,
तर हे फोटक्स कटिंग जाले फ्रंट पार्ट आनी पट्टी. सो हे स्लीव्स आसा, हे सायज मातशी व्हड आसा ती 40 सायज. सो हेका म्हाका स्लीव्साक एक 2.5 जॉयंट करपा पडटले स्लीव्साक. सो हांव ते जॉयंट करून घेतले, बॅक सायडीच्यान जॉयंट करतले. आनी व्हड सायज आसल्यार तुमकां जॉयंट करपा पडटाच. ओके, सो हे स्लीव्स हांव कट करून घेता, मेजरमेंट पयलीं काडटा आनी मागीर कट करून घेता. आनी हें आतां चॅलेंजींग अशें जालां आनी चॅलेंज बी बरे आसतात एक्सेप्ट करपाक की येस फाल्यां आमकां करून दिवपाकच जाय. सो एक चॅलेंज अशी आनी तें हांवें ट्राय करया म्हटल्यार पळया तर कशें जाता. सो आतां हांव आनी हे शॉपार हाडून हांव म्हाज्या कामाचेर हाडून हांगा फ्री टायम आसता त्या टायमा हांव पीस अशे पीसीस हाडून कट करता, ब्लावज पीस हाडून कट करता आनी मागीर घरा व्हरून हांव शिवता. ओके, सो हांगा हांवें शॉपार कामाचेर हाडलां हांगा आनी आज सगळें कट करून घेतलां आनी आतां शिवता हें सगळें. सो सगळें पॉसिबल आसा करपाक घेतल्यार, आपणाचेर आसता तें करप. सो हांवें ट्राय करया म्हटलें आनी आतां शिवपाक घेतलें. ओके, सो हे आतां नेक्स्ट दुसरो पीस आसा तो मेन पिसाचेर दवरून अशें कट करून घेता. आनी म्हाका हेका सगळ्याक गोल्डन पायपींग लावपाक जाय. सो हांव गोल्डन पायपींग रेडी करून घेता. आतां लेटस्ट ट्रेंडिंगान चालू आसा गोल्डन पायपींग, बोट नॅक, लाँग स्लीव्स. ओके, चडशे आतां तशेंच घालतात, बोट नॅकाचे पॅटर्न्स खूब आसा आनी हांव तर चडशे बोट नॅक अशें शिवता. म्हाका फायनली दोन्ही ब्लावज माझे स्टिच करून जाले, सारखे फ्री जाल्या, दोन्ही स्टिच केले म्हणून. आनी बोट नॅक पळय शिवला तो पॅटर्न तुमकां हांव दाखयता. आनी पॅटर्न असो की तुका जाय तशें शिव म्हण सांगिल्लें पॅटर्न कसो. सो हांवें म्हाजे जेन तो पॅटर्न केलो आनी फ्रंट आसा तो प्रिन्सेस कट. सो सगळ्यांचे डिफरंट आसता स्टिचींग, हें हांवें म्हाजे तरेन स्टिच केला असो. आनी लाँग स्लीव्स तुमकां खबर आसा आतां फॅशन ट्रेंडींग चालू आसा लाँग स्लीव्स. सो लाँग स्लीव्स बरे दिसता ब्लावज. आनी बॅक आसता तो डीप बोट नॅकूय बी आतां ट्रेंडींग चालू आसा, खूब पॅटर्न्स येयल्या बोट नॅकाचे. आनी जे हे गोल्डन पायपींग हांवें केल्ले ते पळयात, रेडी केल्लो गोल्डन पायपींग. सो हांवें सगळ्याक गोल्डन पायपींगच लायला आनी फाटल्यान बो असो केला. सो 2 in 1 आशिल्लो तो पीस, तो हांवें तो हो पीस लावन असो बो केला. ओके, आनी ताका लेस ती लायल्ली, ती दोनी सायडीच्यान गोल्डन लेस लायल्या हांवें. आनी हो जो दुसरो आसा तो ब्लावज, हो फूल गोल्डन अशें करून ती पट्टी आसा ती हांवें 2 in 1 ब्लावजाचो तो बॅक पार्ट आसा तो पट्टी लायल्या हांवें पीस. आनी लाँग स्लीव्स सेम अशें. तर हे जाले 2 आयचे ब्लावज हांवें शिवून तुमच्या मुखार दाखयले, फोटक्स ब्लावज आनी बोट नॅक प्रिन्सेस कट. तर तुमकां व्हिडिओ आयज कसो दिसलो कितें तुमकां विचारपा जाय जाल्यार म्हाका प्लीज कमेंट करून सांगात. आनी म्हाजे व्हिडिओक प्लीज लायक करात, सबस्क्रायब करात
आनी कमेंट करून म्हाका सांगात आनी बेल आयकन आसा ताकाय प्रेस करात जे की खंयचे व्हिडिओ अपलोड करतले ते तुमकां पयलीं पळोवपाक मेळटले. ओके, तर आयचो व्हिडिओ हांगाच सोंपयता आनी परत मेळ्ळ्यार नॅक्स्ट व्हिडिओन. टील देन बाय.